ताल्ले घेतल्या ते आता आमट तीख करता। उदक घालून ते फुगात दवरूंक जाय, मागीर उजरायता आसतना तेजी खवळां बरी येता। उजरोवन तेका मीठ लावन दवरपाक जाय। मिरसांग काडटा आतां तेजी अर्द कप सोय घेतल्या, 20 मिरसांग्यो आनी 1 काश्मीरी मिरसांग घातल्या तितून, 1.5 चमचो कोनफिऱ्यो, पाव चमचो हळद पावडर, इल्लीशी आमटाण आनी अर्दे इंच आलें मिक्सरान घालता आतां ती आनी इल्लें उदक घालता आनी वांटून घेता। आतां मातयेच्या आयदनान करता ती, तितून आतां काडून घेता ती मिरसांग वांटल्या ती। मिक्सरानूच इल्लें उदक घालता आनी तें घालता तितून। आतां तें धवळून घेता। आतां तेका एक बरो खतखतो येवंक जाय। हिरवी मिरची घेतल्या ती बरी बारीक चिरून घालता तितून, 4 हिरवी मिरची घेतल्या। चवी पुरतें मीठ, ताल्ले मीठ लावन दवरलेले ते आतां 2-4 खेपो धुवन घेता। आतां बरो खतखतो येवपाक जाय कढयेक। आतां तितून ताल्ल्यो घालता। चार सोलां घालता। ताल्ल्यो एकदां धवळून घेवंक जाय। एक तिळफळां घेतल्या ती धाडून घालता। जालें तें ताल्ल्याचें आमट तीख रेडी। तुमकां व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करा।